इन्कम टॅक्स स्लॅबात कसलोच ना बदल. कॅन्सराच्या 17 वखदांचेर कस्टम ड्युटी माफ. 3 आयुर्वेदिक एम्स आणि 7 हायस्पीड रेल्वे कॉरिडॉर केंद्रीय अर्थसंकल्पात तरतूद. मुख्यमंत्री, मंत्री आणि सत्ताधारी आमदारांनी अर्थसंकल्पाक दिलो येवकार. विरोधकांची टीका. गोयच्या वाट्याक कांयच ना, विरोधक उलयले. म्हादयचो विषय सुप्रीम कोर्टात मांडपाक आमचे आदवोगाद ना सक्षम. सरकारान आदवोगादांनी विषय गंभीर्यान घेतलो जाल्यारूच तो सुट्टलो. राजेंद्र केरकाराचो सरकाराचेर फार. बांदोडा ग्रामसभेत भाजयेच्या मळ्यांचो विषय गाजलो. लोक आक्रमक. भोमा राष्ट्रीय महामार्ग जाल्यार नुवे ग्रामसभेत शारीकरणाक विरोध. सरकार बायलांक करता कॅट. बायलांनी सरकाराक शिकोवचो धडो. वेंचणुकी पुरती आश्वासनां. जिखले काय उतर पाळिनात. विजयाचो भाजपाचेर बाण. नाशिक ठाणे धरून गोंय आणि देशभर खवदळ घालपी 400 कोटी रुपयांच्या कंटेनर चोरी प्रकरणातलो मुख्य दुबावीत पुलिसांक शरण. धक्कदायक गजाली भायर येवपाची शक्यताय. फिल्म निर्मातो दिग्दर्शक रोहित शेट्टीच्या घराबाहेर अनवळख्यान केली फायरिंग. रोहित शेट्टी आशिल्लो घरान. कोणाक काय जावंक ना. पुलिसांनी 5 जाणांक घेतले ताब्यात. राजस्थान, यूपी आणि हरियाणाक बर्फ पडप सुरूच. शेतांचे मोठ्या प्रमाणात लुकसाण. उत्तराखंडाकूय अजूनय पडटा बर्फ. पंजाबात थंडेन तोडलो फाटल्या 15 वर्सांचो रेकॉर्ड. मेक्सिको आणि व्हेनेझुएलान क्युबाक करची न्हू तेलाची सप्लाय. क्युबा वाटाघाटी खातीर टेबलार येना जाल्यार आपूण करतलो तेल सप्लाय बंद. ट्रम्पाची धमकी. पाकिस्तान आर्मीन 145 बलुचिस्तान्यांचो घेतलो जीव. बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मीन केल्ल्या हल्ल्या उपरांत पाकिस्तानाचो पलटवार.